आपण पाहतात इनगॉ 24 तास। म्हापसा येथे स्वयंघोषित आरटीआय कार्यकर्ते जवाहर शेटे यांच्यावर प्राणघातक हल्ला झाल्याची घटना घडली आहे। शेटे यांनी स्थानिक नगरसेवक स्वप्नील शिरोडकर यांच्या घराच्या बेकायदेशीरतेबाबत म्हापसा पालिकेकडे तक्रार दाखल केल्यानंतर हा हल्ला झालाय। किती झाले? आज स्वप्नील शिरोडकर आवयच्या घराचे इन्स्पेक्शन असते रत्नप्रभा शिरोडकर त्यांना म्युनिसिपालिटी पुलीस घेऊन आम्ही थंय गेले आणि म्युनिसिपालिटीचो इंजिनियर आसा पळय मंथन कासकर तेणे रत्नप्रभा उलो करचो आनी तो स्वप्नीला उलो केलो आनी स्वप्नील भायर येयलो आनी सांगलो की आपल्याला ती नोटीस मेळोंक ना इन्स्पेक्शन मागीर तेणे स्वप्नीला आपल्याला इन्स्पेक्शन करपाक दिना उरलो मागीर मंथनान तेज्या हायर ऑथॉरिटीक फोन केलो हांव कोणाक फोन केलो तेणे आनी म्हाका म्हणलेलो आमी इन्स्पेक्शन आतां करिना मागीर तरी मंथन म्हाका विचारलें खंयची खंयची तूं दाखयता 1 2 3 दाखयलें ताणें हांव स्वप्नील येयलो तेन्ना तुका इन्स्पेक्शन करूंक मेळचें ना म्हणलो आनी स्वप्नील शिरोडकर कावन्सिलर आसल्या कारणान तेजो तेंचेर दबाव आसा म्युनिसिपालिटी स्टाफाचो म्हाका तरी अशें दिसता न्हू हे सगळे प्री प्लॅन म्हाका मारपाचो अटॅम्प्ट जालो अटॅम्प्ट टू मर्डर जाल्लो आहा म्हाजेर 3 जाणांनी स्वप्नीलाच्या भावांनी म्हाका 3 जाणांनी फटोवन भितून 10 मिनटां आडवो उडोवन म्हाका मारलेलो आसा म्हाका रस्त्यार वचून घरान येयलो तेंच्या आपल्या आनी सांगून तूं खंय आमच्या घरान येयला काय आपल्या आवयचेर हात घेतला काय अशी तेंच्यानी आतां एक स्टोरी तयार केल्या ही स्टोरी कंप्लीट फेक आसा आनी हांव म्हाका दिसता तेजेर अटॅम्प्ट टू मर्डर पुलिसेन लावपूच जाय। ओके इन्स्पेक्शन आता कसले म्हणून हे काढलेले? इन्स्पेक्शन तेजे इल्लिगल हाऊस आसा पळय तेजेर एक फावटी इन्स्पेक्शन काडलें स्वप्नील शिरोडकराच्या नांवान स्वप्नील शिरोडकरान लेटर दिली बरोवन आपलं जे घर ना म्हणून आपल्या नांवान म्हणून म्युनिसिपालिटीन तें डिफर केलें म्हणून हांवें सांगलें मागीर तेजें नांवार घर ना जाल्यार मागीर हावस टेस्ट कोणाच्या नांवार आसा रत्नप्रभा शिरोडकराच्या नांवार आसा शिवम म्हणून कित्याक तेज्या नांवान कंप्लेंट जाली हांवें तशी तिज्या नांवान कंप्लेंट जाली आनी आज तिचें इन्स्पेक्शन आसलें इन्स्पेक्शन आसलें तेन्ना मंथन म्हणून कितें पुलीस येयना म्हणलें हांव गेलो पुलिसीन आनी पुलीस तांकां दिले आनी तेंच्यांनी रावंक जाय न्हू आनी ती चडटी अशी आसा आनी हे सामकें म्हणजे प्री प्लॅन म्हणजे कशें म्हाका पयलीं वयचें सोडून हे आपूण पयलीं धुकल्लें आनी हांव स्कूटर स्टार्ट मारपाक 2 जाण येयले स्कूटर भाव आनी म्हाका उडयलो स्कूटर वचून हांव आनी सुदेश आसलो सुदेशूय पडलो हांवूय पडलो मागीर ते सुदेशाक मारपाक गेले आनी हांव वचूंक लागलो पळय म्हाका दोगांनी आडोवन धरलो आनी म्हाका वचूंक दिलें आनी म्हणलो हेका उखला रे उखल्लो आनी म्हाका तेंच्या घरान उडयलो आनी घरान मागीर तिगांयनी म्हाका खोटांनी म्हाका नाक मुठ्यो मारल्यो खोटो मारल्यो नाकासून रक्त येयलें म्हाज्या दोळ्याक म्हाज्या मार लागला आतां म्हाका स्कॅनिंगेक वता मेडिकलान म्हाका असो मारलो ना आनी कोण सर मरतलो असो मार ही प्री प्लॅन हांव कित्याक म्हणटा हितून मंथन कासकर सामील आसा नरसिंह राठोड हितून सामील आसा कित्याक सर तेंचेर कंप्लेंट घातलेली आसा आणि जेन्ना इन्स्पेक्शन तेणें आपले करून आमकां नोटीस येवन आमकां सांगना फुडें जालें कितें तर हो मंथन म्हणून जो आहा पळय म्युनिसिपालिटी इंजिनियर ज्युनियर इंजिनियर तेणें आपल्या हायर ऑथॉरिटीक फोन मारलो म्हणजे चीफ ऑफिसराक मारलो आसतलो तेणें साहजिकच न्हू तेणें साहजिकच ताका फोन ताका मारना फुडें ताका कितें तरी आन्सर येयलें आनी तें आन्सर येयना फुडें सकयल देंवपाक लागले म्हणना फुडें आमचो जवाहर शेटे सरान कितें म्हणलें अरे म्हाजें आयका मरे तरी म्हणून आपूण तुमकां कितें सांगता तें आयकूंक हे तयार ना आनी गेले आनी गाडयेन बसले हो तांकां सांगीत आसा जवाहर शेटे आमचो सर की म्हाजें आयकून घेयात कितें सांगता तें आयका म्हणून हें आयकपाक तयार ना आनी सगळें प्री प्लॅन आसलेल्या भशेन आतां म्हाका कित्याक दिसलें की कोणाचें कंप्लेंटाचें आयकूंक तुमी तयार ना आनी तुमी गाडयेन बसता आनी पुलीस सुद्दां वयता आमचो दिसलो आनी आमकां थंयसर तावडीन दिल्लें अशें दिलें जालें कितें ते वचना फुडें ताबडतोब तेंच्यांनी बाईचेर आंगार गेले स्वप्नील मागीर ताचे भाव धांवून येयले ते धांवून येना फुडें तेंच्यांनी कितें केलें तर भाईक स्कूटर अशी आडवी उडयली तो पडलो सकयल पडलो तरी ते ताका मारपाक सुरवात जाल्या फुडें ते 2 जाण भात येवन हे 3 जाण मारताले तितून एकटो स्वप्नीलचो शिरोडकर आहा तो म्हाज्या आंगार येयलो आनी म्हाजेर आंगार येवन म्हाजे 2 3 4 अशें मारीत रावलो आनी मागीर म्हाका एकदिसूच जावचो पडलो मारता म्हणटकूच हांवें म्हणलें हांव मारतो ना म्हणलें तेन्ना हांव म्हाजो आक्रमक भुमिका दाखयलो फुडें तो मातसो गांगारलो आनी ते सगळे म्हाज्या आंगार येयले आनी म्हाका मातसो फुडें वचचो पडलो कारण म्हाजे ते अटॅक करतले आसले म्हाज्या सेफ्टीक लागून म्हाका मातसो फुडें वचचो पडलो फुडें वतना फुडें हांवें ते 3 4 फोटो कितें म्हाका ते घेतल्या तुम्ही त्यांच्या घरान गेले भितून त्याच्या घरा वचपाचो प्रश्नच येना इन्स्पेक्शन आसता पळय तेन्ना सगळे भायर आसता आनी ह्या गोष्टी केन्ना कंप्लेंट आसता पळय तेका जो जो इन्स्पेक्टर आसता पळय म्युनिसिपल इंजिनियर आसता तो विचारता तुमचें काय म्हणून सुदेश बाब त्यांचे म्हणणे हा की तुम्ही खंय डायरेक्ट त्यांच्या घरान भितर घुसले वयर गेले सकलाय येयले तो कितें सांगतलो आपली स्ट्रीट सायड दवरपाक। दरम्यान शिरोडकर कुटुंबातील महिलांनी स्वयंरक्षणार्थ कृती केल्याचा दावा केलाय। तसेच
शिरोडकर यांच्या म्हणण्यानुसार त्यांना तक्रारीबाबत कोणतीही अधिकृत नोटीस मिळाली नसल्याचे सांगितले. सगळे लोक त्यांच्यासाठी काम केली आणि गेली आम्ही सर तिथून गेले हो फाटल्यान फुडल्यान अशें येयलो म्युन्सिपालिटीचे लोक कित्याक येयले तुमगे? तेंचे कितें काम आसलेलें ते करपाक पळोवंक येयले कितें काम म्हाका खबर ना कामां येयले ते काम केलें आनी ती केली हो भितून सरला मी कोण आता? तो जवाहर शेट्टे भितून सरला आनी हा जप्त फाटला फुडें तो हो भितून घेतला हा पोळ मारले हो भितून कित्याक येयलो हा भितून येयला सगळी लोक आपयला म्हूण केलं स्वप्नील आमचो घो म्हाजो न्ही हेका गेलो बाथरुमान गेलो आनी ताका उलो मारले हो अबूस केलो आनी म्हाका हातान पुश केलो सो तुका पुश केलो? हातान पुश केलो आनी अबूस जालो आनी भायर सरलो आनी वयर आमची घर आसा न्ही सोपानातून तो धांवू लागलो वयर तो धांवपाक लागलो तो म्हाजी माय ही आवाजान आयकली आनी म्हाका कितें जालें कितें कोण कोण करता आनी तो वर गेलो आनी अबूसपण जालो आनी सकयल देंवताना तो पडलो सकयल ओके. सपानातून सकयल पडलो तो शेटे पडलो. तो पडलो आनी उठलो आनी गाडयेकन धांवू लागलो गाडी घेवपाक गाडी घेवपाक म्हाजो घोव आनी विशाल म्हणजे ते दोगी धांवून येयली ताका धरपाक लागून त्या लागून तो गाडी तो एका म्हणटा गाडी थंय उडयली आनी वापस तो पयलीं माझा पेन्शनाचें सुद्दां पावलो पेन्शन म्हाजें पेन्शन कडेन म्हाजे आडयला कलेक्टराक करून गेलो परत ऑफिसान गेलो कॅप्टन कोर्टाचें चालू आसा म्हाजें पेन्शन पूण बँकेन बंद करून केलें हेणेन सांगला कितें कितें सांगला तें हांव बंद पूण हो कोण हें करपाचो बँकेचे म्हाजे पयशे आतां म्हाका वखदाक बिखदाक जाय जाल्यार पयशे नाका तेंच्या भुरग्यां कडेन हें करचें पडटा न्हू. मेन मुद्दो हांव परत विचारता की तेका मारलो कोणे? तेका आमी मारूंक ना तो धांवताना पडला धांवताना पडला. हें करूं लागलो दुखलो लागलो तो एकामेकाचें हें करून न्हायेन एकामेकाक दुखलता न्हू तेणी म्हाका दुखयलें हांवें तेका दुखयलें तो पडलो सपणां आसा आमची सपणाकून पडलो तो पडलो. अच्छा. खरी वर कारण कितें हांव आसलो संगनगरान हे करतालो आमचें हें न्हू शिवरात्र आहा पळय तेन्ना डिसिप्लीन चालू आहा तेन्ना म्हाका सुपरवायझर आहा पळय पेन्शन सुपरवायझर तेव्हा फोन येयलो तुमचें इन्स्पेक्शन आहा फुडें कशें म्हणलें म्हाका लेटर काय पावूंक ना आपल्या कोणाचो फोन येयलो सुपरवायझर प्रमोद धुळे कळ्ळें न्हू बरें हांव येता म्हणलें पावता घरा तर हांव येयलो हांव पाप शिकपाक लागलो म्हणजे डॉक्युमेंट्स कितें आहा ते पळोवया तितक्यान मागीर मंथन आनी हो पावलो आमचो सदा ते कोण आता? म्युन्सिपालिटी. आमचो म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ. कॉन्स्टेबल ओके. मागीर ते येयले आमचे इन्स्पेक्शन कसलें इन्स्पेक्शन येयल्लेशें करता इन्स्पेक्शन म्हटलें ना तेजी कंबायन कंप्लेन आहा 16, 19, 24 म्हणल्यार खबर ना म्हणलें म्हाका तुका टायम ना म्हटलें ना ही कंप्लेन म्हणल्यार म्हाका म्हणलें पावूंक ना हांव पावूंक ना म्हटलें मागीर तेणी एमी फोन ना मागीर हे म्हणलें मंथन कितें म्हणलें की आपूण एमी वनाक फोन मारता आनी मारलो फोन मागीर एमी वनाक फोन मारलो की तेणी सांगलें की फोन मारल्या उपरांत की ताका जर लेटर पावूंक ना न्हू जाल्यार नेक्स्ट टायम तुका ऑफिशियली म्हणजे हँड डिलिव्हरी हय. ओके म्हणलें काय प्रॉब्लेम जालो म्हणजे इन्स्पेक्शन कर काय इशू ना म्हटलं म्हाका कळ्ळें न्हू ते बसले ते गेले म्हणजे आपल्या कामाक गेले काम करता हांव म्हाज्या घरान घेवन गेलो मातसो वॉशरूम बंद केलो आनी म्हाज्या बायलेन म्हाका उलो मारलो कोण ट्री येयला शेटये ते वापरता शेटये म्हणल्यार फेमस न्हू आता कोण शेटये नाव? हां फूल नाव कितें? जवाहरलाल तुकाराम शेटये आणि सुदेश तिवरे डायरेक्ट घरा येयले. घरान भितर एंट्री मारली कदप घरा सगळ्या घरान काय गावून वर एंट्री मारली वर एंट्री मारल्या उपरांत केलें आई आसली आई तिका वळखली आनी आईचें पेन्शन तो होल्ड करपाक आतां रेडी आहा ते होल्ड जावचें हांवें ऑर्डर डॉक्युमेंट दिल्लेले आहा आई तिका वळखली आई जे पासून धांवले उपरांत तो सपना पळय तो पडलो पयलीं सगळे पयलीं पडलो म्हणजे बायल सगळी हेजी बायल भरसली सगळी गावली आनी बायलेन आयकलो फक्त आमी कितें करता तेन्ना धांवता पळय तेन्ना आमी घडटलो तो फुटेज सुदेश तुरे कडेन आहा आनी तो धांवलो पळय परत आमगेरूच धांवलो घरानूच वाचा वाचा म्हणून मागीर खंय तसलो म्हणजे सगळे कडेन उदीक काय म्हणटा म्हटलें पुलिसा वापरून ते तूं ट्रेसपास केला म्हटलें एक म्हणलें तूं कंप्लेंट केला म्हणे आतां म्हणलें खूब जालें म्हटलें